तुम्ही पळयतात युनिक गोवा. श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय. गेला आता सगळे चालले या आता आमंत्रण घे जेवपाचे कार्यक्रम शुअर साई शिराजे तुमची सोलापूर नाटक केलं ना जेवपाचे पट मग हो आता खूप कठीण काम असतं आमच्या काळात महेश राजाध्यक्ष आणि आबाजी पणशीकर ते आबाजी पणशीकर हाजो सुद्धा वेगवेगळे कडेन देवळां साईबाबाची स्थापन करपा खातीर एक सामको लोकांक प्रवृत्त करपी असो म्हणटोय आबाजी पणशीकर. ताज्या सहकार्यान ताजे बरोबर जे खारेपानार साईचे ल्हानशे स्वरुपांत पुजा जाताली आरत्यो जाताल्यो मागीर ते घाटा कडेन स्टेशन रोडाचेर थंय जावपा ताणें सांगलो तो म्हजो मांव बाब मोहनदास लोंगो हो त्या वेळार वचून तांचो ट्रस्टी तांचो बंद आशिल्लो आनी आज मागीर तें मंदीर हांगा हाडलें. म्हाका अजुनूय याद जाता की काकोडकार जेन्ना सुरवातेक म्हाका मेळपाक येयले तेन्ना ह्या एरियेक मातशें वातावरण वेगळें आशिल्लें. जाल्यार मंदीर कित्याक जाय अशें एक वेगवेगळो प्रश्न उठलो. आमकां 2-3 त्या वेळाचेर मिटिंगे घेवच्यो पडल्यो लोकां कडेन जनरल लोकां कडेन प्रभाग सगळे ते बसून आनी तांकां आमी सांगलें की एक मंदीर वाड्यार जावप वाडो पूर्णपणे चेंज जाता आनी ताजें पुण्य तें सगळ्या भक्तांक मेळटा. आज सुदैवान ह्या वाड्याचेर 3 मंदिरां आसा. हांगा साईबाबा आसा, हांगा राम आसा आनी हांगा विठ्ठली आसा. म्हणजे 3 मंदिरां गोंयांत सगळ्यांत पुण्यवान वाडो आनी पुण्यवान लोक खंय रावता जर अशे प्रश्न विचारत जाल्यार उत्तर येतलें तळेबांदाच्या ह्या सुंदर परिसरांत. हें तुमी सगळ्यांनी लक्षांत दवरतात. आनी म्हणूनच हांव ह्या प्रसंगाचेर आज 25 वर्सां पूर्ण जातात बाब साईच्यान फुडाकार घेवन हो कार्यक्रम घडोवन हाडला. आज हांगा मोठी तत्वशास्त्रीचो रौप्य महोत्सव 16च्या नांवान ताणें कार्यक्रम घडयला. आज आमी सिंहासनाचें अर्पण केलां लोकार्पण केलां म्हटलें आतां मंदिराक आनी ताजें जें सिंहासनाचें काम जें केलां तें बाब प्रकाश कोठारी हेय हांगा आसात. तांच्या हातांतल्यान आनी म्हज्या हातांतल्यान आज तें हो उत्सव जाला. आतां 1 एप्रिलाच्यान डेली हांगा वेगळे कार्यक्रम आयोजीत केल्ले आसात. 1 एप्रिलाक आमचे सकाळ येजमान आसात उल्हास कुयेकार तांच्या हातांतल्यान साई पाद्यपुजा जातली. रातची 8:30 वाजता आरती मागीर महाप्रसाद. बुधवाराक 2 एप्रिलाक तशेंच त्या दिसा कार्यक्रमाक आसात 8:30 रातचे रोहन खोटे आनी गोविंद गावडे हे दोगी जाण. त्याय दिसा विष्णू 4 मुर्तीच्यो स्थापना म्हणजे नरसिंह सरस्वती जे आमी नरसोबावाडीक वतात सगळे दत्त महाराजांचे श्रीपाद श्रीवल्लभ म्हणजे गुरवपूर गजानन महाराज हांगा आमचे शेगांव आनी स्वामी समर्थ अक्कलकोट हांच्यो 4 मुर्तीची स्थापना. आनी त्याय दिसा कार्यक्रम योगी आमचा राजा साईश्वर हें महानाट्य त्या दिसा दवरिल्लें आसा. गुरुवाराक 3 एप्रिलाक महाअभिषेक महापुजा जातली. ताच्या फाटल्यान साई भजन संध्या आनी उल्हास अनंतराव वाळुंजकर यांचा आनी सांजचो मागीर रमेश तवडकर हाच्या हातांतल्यान साई पाद्यपुजा राती श्रीची मिरवणूक आनी महाप्रसाद. शुक्राराक एक कार्यक्रम अत्यंत महत्वाचो दवरला तो म्हणजे आरोग्य तपासणी शिबीर. हे सकाळी 8:30 10 ते 12 कुमारी पूजन आरोग्य तपासणी शिबिर त्या दिसा जातलें आनी दनपारां 12:30 वरांचेर आरती महाप्रसाद. सांजचे मागीर सजवलेल्या भव्य रथांतल्यान नगर परिक्रमा आनी मागीर दिपोत्सव तुकाराम महाराज पवार हांचे कीर्तन आनी 7:30 वरांचेर समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांच्या हातांतल्यान पाद्यपुजा आनी महाप्रसाद. ताचे फाटल्यान 5 एप्रिलाक अत्यंत महत्वाचो कार्यक्रम
5 एप्रिलाक श्री साई सत्यनारायण महापूजा गांवांचेर आणि संध्याकाळी 5 वाजता सत्कार सोहळा दवरलो आसा. ह्या कार्यक्रमाक डॉक्टर प्रमोद सावंत गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री, श्रीपाद नायक केंद्रीय मंत्री आणि सदानंद शेख तानावळे राज्यसभेचे खासदार, दामू शिरोडकर आमचे नगराध्यक्ष आणि खुद्द अप्पाजी पणशीकर यांचे मानसपुत्र शाहू महाराज शिंदे हे एक कार्यक्रमाक हजर आसले. आणि ताज्या फाटल्यान सुप्रसिद्ध गायक जितेंद्र अभिषेकीचो पुत्र शौनक अभिषेकी हांचो गायनाचो कार्यक्रम आसलो. ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी हजर रावपाची गरज आसा येवचें अशें हांव सगळ्यां कडेन मागतां. मागीर 6 एप्रिलाक रामनवमी सकाळी 8:30 आरतेनंतर साईरुद्र हवन, अपराह्न 12 वाजे राम जन्मोत्सव, सांजची श्रीची पालखी मिरवणूक आणि विष्णू शिरोडकर प्रस्तुत भक्ती संगीत धारा, अक्षय नाईक आणि सभापती समीक्षा गोरे कामकर. आणि त्या दिसा श्रीच्या दर्शनाक रात्री 12 पर्यंत मंदिर खुले असते. सोमाराक 7 एप्रिलाक साईरुद्राभिषेक सकाळी गोपाळकाला दही हंडी आणि बाकीचे वेगवेगळे कार्यक्रम जाता. त्या उत्सवाची सांगता जाता. हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां, थोड्या वेळेस सगळ्या लोकांक आव्हान करता की एक अत्यंत हांगा पावतकीर आज जें आमी पळयलें तुका एक दोळे धांपून जाल्यार तूं शिर्डी साईबाबाचें पिक्चर दोळे मुखार येता. आमी जेन्ना शिर्डी वतात, आमी पुजा करतात किंवा आरती करतात तेन्ना आमच्या मुखार जें दिसता तशें चित्र तुका दोळे धांपून जर तूं नामस्मरण करत साईचें जाल्यार तुका शिर्डी आशिल्ल्याचें दिसतलें. बाकीचे राहुल नायक आसा हे ट्रस्टीज तांचे अभिनंदन करता की अत्यंत बऱ्या पद्दतीन सामकें म्हणजे कांयच हें मॉडर्नायज करता आसतना खंयच तांणी अशें दाखोवन दिवं ना. जशें वातावरण सोयीक आसा त्या पद्दतीचें वातावरण तयार करपाचो प्रयत्न केला आणि तातूंत ते यशस्वी जाला अशें हांव समजतां. हांव पत्रकारा कडेन मागतां तांणी बरी पब्लिसिटी दिवची ह्या कार्यक्रमाक. आणि साईचें कितें आसा, साईबाबा सदां म्हणटा की आपूण जरी नासलो, जो आपलें स्मरण करता ताका आपूण सदांच पावता. हें जर तुमी लक्षांत दवरलें जाल्यार म्हाका खात्री आसा की आनी मोठ्या प्रमाणाचेर साईबाबाचें दर्शनाक हांगा लोक लागतले, येवपाक लागतले. आनी हें मंदीर तळेबांदावेलें मंदीर गोंय भितर एक बरें साईबाबाचें अत्यंत जागृत मंदीर देवस्थान म्हणून प्रसिद्ध जातलें. ताचो फायदो सगळ्या गोंयकारांक जातलो अशें हांव आस्त बाळगितां. आनी तुमकां सगळ्यांत मोठे संख्येन तुमी हांगा जमल्या सकाळ फुडें तुमकां सगळ्यांक हातांतल्यान देव बरें करूं. फाल्यां सकाळीं प्रेस आयली तुका मॅसेज न्ही येवपाचें. Subscribe, share, like Unique Goa.